बऱ्याच काळा उपरांत. ही दुसरी आवृत्ती ज्युलियट मॅरी डिक्रूज हांणी उजवाडाक हाडली तेन्ना तेणें बरयलेलें की हीच कादंबरी वाचपाक खूब जाण आसलेले म्हणून. गोंया भायल्या कोंकणी समाजाचे रोमी कोंकणी कादंबरींतले चित्रण ह्या मुद्द्यार चड भर घालपाक हांवें ह्याच कादंबरीचेर चड भर घालून तातूंत गोंया भायल्या गोंयकारांचें चित्रण रोमी लिपींत बरयलेल्या कादंबरींतल्यान कशें मेवता तें उगडापें करूंक प्रयत्न केला. आमी मनान धरूंक जाय की ही कादंबरी 1924 वर्सांत उजवाडिल्ली आनी अशें समजूंक जाता की तातूंतली काणी 1924 वर्सां आदल्या काळा वयली आसा म्हण. आनी ही काणी मुंबयत माझगांव वाठारांत घडली. हांगा वाठार आनी काळ ह्यो दोनूय वस्तू गरजेच्यो. त्या काळार मुंबय वेगळेंच आसलें अशें बरोवण्यार आमानेस्त ए.बी. द क्रूज बरे तरेन चित्रायता. माझगांव वाठारांत चडश्यो ल्हान नुस्तेकाराच्यो खोपड्यो आनी भोवतणी घरां आसलीं. चड व्हडलीं घरां पारशी शेट लोकांची आसलीं. पूण व्हडल्या घरा मदलें एक व्हडलें घर आसलें एका गोंयकाराचें. हो गोंयकार जावन आसलो सालू, जाका सगळो लोक सालू तिवा म्हूण वळखताले आनी मान दिताले. हेरा गोंयकारां मदें सालू तिवा एकलोच नांव असतो आसलो. ज्या काळार गोंयकार मुंबयत बोटलेर आनी कुजनेर म्हूण पारशांच्या घरांत काम करताले तेन्ना हो सालू तिवा थंयसरल्या कलेक्टराचो हेड क्लार्क कसो वावुरतालो. कित्याक तो जावन आसलो एक शिकलेलो मनीस. हातूंतल्यान डिक्रूज हें स्पश्ट करता की गोंया भायर बोटलेर आनी कुजनेरूच न्हय पूण शिकलेले आनी बऱ्यो नोकरी करपी गोंयकार आसले म्हूण. मानेस्त ए.बी. द क्रूज अशें एक चित्र चितारता जातून पातमारी म्हटल्यार वेरें आसलेल्यो बोटी व्हडल्यो गोंयकारांक घेवन गोंयांतल्यान मुंबय प्रवास करताल्यो. तेन्ना पातमारी धोक्याक लागताच पारशी शेट लोक थंय धोक्या लागीं जमताले. गोंयकारांक आपल्यागेर बोटलेराची वा कुजनेराची नोकरी करूंक वेंचून काडपा खातीर. आंकवार गोंयकार चेडवां पारशांगेर आया जावन वावुरतालीं. वारो जर बरो आसलो जाल्यार गोंयांतल्यान मुंबय पावपाक पातमारीक सुमार 15 दीस लागताले. ना तर केन्ना केन्नाय 1-2-3 म्हयने पासून. त्या काळार गोंयकार कशे परी मुंबय पावताले, थंयसर ते कसल्यो नोकऱ्यो करताले, कशे जियेताले हाचें एक बरें चित्रण बरयणार डिक्रूज स्पश्ट उतरांनी चित्रायता.